हॅलो फ्रेंड्स, शंकर पळोवची आमच्या गोंया खातीर फ्रांसीस दे मोंगोल तूं हें कातार बरयलां रे आनी तूं हें कातार म्हटलां फ्लॉप मरे सारकें तें. तूं गोंयच्या एक्टिविस्टांक काबार करपाक उठला मरे. हां हो ह्या फोटोवान जे तुका बॅग दिसता न्हू, कितें रे तें एडिट केलां तें बॅग न्हू तें मरे आमी सगळ्यांनी मेळून एप्लिकेशन दिल्लें काँग्रेस प्रेजिडेंटाक. गोंयचे मुद्दे ते म्हादई, लॉ अँड ऑर्डर, हे सगळे बाकीचे जे मुद्दे आहात न्हू, कितें लँड कन्वर्जन, लँड स्कॅम, जे मुद्दे आसलेले न्हू ते मुद्दे आमी तेका दिल्लेले. कित्याक सांग, ते पार्लमेंटान रेज जावपाक जाय म्हणून. आनी तूं गोंयकार, म्हाका दिसना तूं गोंयकार कसो. कित्याक सांग, नाल्यार अशे एडिट केल्लेले फोटो घालून तूं गोंयकार जे एक्टिविस्टांचें नांव पिड्ड्यार करचो नासलो. कितें रे कातार तुका म्हणूंक कळना. म्हाका मरे रेस्पेद आसलो तुज्या बद्दल, पूण तो रेस्पेद गेलो पळय. हे कातार तूं बरयलां मरे, फालतू कातार सारकें तें. फोटींग कातारी आनी तूंय फोटींग. तुजें काडूं फ्रांसीस बाब, तुजें काडूं. चड शाणो जावं नाका. आमी मरे ग्रावंडाचेर काम करतात. हांव स्पेशली केन्ना मरे एवरी संडे गार्बेज काडटा. हांव घाणीन उबो रावन तेचेर अवेरनस करता. रस्त्यांक होणके पडले न्हू जाल्यार तेंचेर उलयता. खंय उदक व्हांवता न्हू जाल्यार तेचेर उलयता. जे म्हाका दिसता न्हू, जे चुकीचें दिसता आनी सरकार चुकीचें करता, मंत्री चुकीचें करता, तेचेर हांव उलयतां. एकटो भोंवता. घरा कडेन पावतलो जाल्यार खबर नासता. घरा कडेन आवय बापूय ना म्हाका. कितें आवय म्हाजी हुस्को करता, केन्ना पावतलो काय म्हणून. 10 जाली काय मरे परत फोन करता. हांव मरे म्हाज्या डॅस्टिनेशनासून, म्हाज्या घरा कडल्यान मरे कमीच कमी 110 किलोमिटर्स लांब कामाक वयता. दिसाक 250 किलोमिटर गाडी चलयता. कितें रे, आनी इतलें सगळें करून सुद्दां मरे एक्टिविजम करता. पूण मरे तुज्या भशेन मरे फालतूपणां करिना. जेचे काडूंक जाय तेचे सारकें काडटा, जेचे चुकलां हेचें. तूं ज्या पार्टी खातीर तें काडलां न्हू आतां आमचें नांव डिफेम करपाक आनी त्या पार्टीक सपोर्ट करपाक, ते भिकारी मरे. लंडनाच्या लोकां कडल्यान भीक मागून खाल्ली मरे तेंच्यांनी. जे आमचे गोंयकार थंय मेहनत करून आपले 4 पयशे जोडपाक गेले, आवय बापायक पोसपाक गेले, भयणीचें लगीण करपाक गेले, भावाचे स्टडिजां खातीर गेल्लेले, ते पयशे धाडटा तेंकां म्हयन्याचे म्हयने. ते पयशे तुमी खाल्ल्या मरे तेंचे कडल्यान. हे तुज्या पार्टीन खाल्ले, तुज्या पार्टीन. आनी तूं तेंकां सपोर्ट करता. हांव जे कितें उलयल्लो न्हू तो सारको रितीचेच उलयल्लो. अर्थाचो अनर्थ करूं नाका. कितें रे, आनी तूं शिकोवं नाका आमकां. तुजे कडल्यान घेवन खाल्लां आमी. तुजे कडल्यान पयशे मागले केन्ना आमी. आनी कोणा कडल्यान घेवन खाल्लां न्हू जाल्यार तेंकां आफय. आझाद मैदानाचेर यो म्हणून सांग आनी आमच्या वांगडा उलय म्हणून सांग. सारकें कितें सांगूंक जाय तें सांगता. तूं केन्ना दिलां आमकां? तुका रीण आसा आमी? तुज्या फॅमिलीक रीण आसा आमी? तूं जो बोट दाखयता तो आमचेर. कित्याक म्हणून काडलें कातार तें? कोणी सांगलें तुका? कोणी पयशे दिले तुका? तुका युट्यूबाचेर व्ह्यूवर्स जाय, तुका युट्यूबाचेर पयशे करपाक जाय म्हणून कोण लोकांचेर कातारां बरयतलो आनी नांव पिड्ड्यार करतलो? हां, एंटनी डिसिल्वान तुका दिलां सारकें कितें दिवंक जाय तें. हांव तुजेर कातार म्हणूं लंडन गेला मरे तूं पोट भर. कितें रे, तुजे जे पयलीं धर्मगुरू आहात न्हू, कितें रे, तेंकां पयलीं रेस्पेद दिवपाक शीक. गोंयच्या मुद्द्यांचेर कातारां काड. आयज गोंयान मरे म्हादई कर्नाटकान आडयल्या, तेचेर कातार काड. आयज आमच्या रस्त्यांची परिस्थिती सारकी ना, डांबर ना रस्त्यांक, तेचेर कातार काड. आयज आमचे दोंगर कट करून मरे इल्लिगल प्रोजेक्ट येता, सांकवाळे भुतानीचो प्रोजेक्ट येता, तेचेर कातार काड. आयज मोर्जे थंयसर दोंगर नश्ट करून इन्व्हेस्टमेंट प्रमोशन बोर्डाच्या नांवान आयज जमिनी हडप केलेले आहा. ते सरकार तेंकां भायल्या बिल्डर लॉबीक जमिनी विकता, तेचेर एक कातार काड. जंगली जनवरां रस्त्याचेर येता, तेचेर एक कातार काड. बरें कातार एक. कातारां बरोवपाची इतलीच उमेद आहा न्हू, गोंयच्या एक्टिविस्टांचेर बरोवं नाका. आयज गोंयचे एक्टिविस्ट आहा म्हणून गोंयांत थोडे तरी उरलां. आनी एक्टिविस्टांच्या मदीं फूट घालूं नाका, हो बरो आनी तो वायट म्हणून. आमकां खबर आहा कोण बरें आनी कितें वायट तें. आनी आमी समर्थ आहात आनी आमी एकामेकाक सपोर्ट करपाक समर्थ आसात. आमी सगळे एक्टिविस्ट एक आसात. ते एंटनी बाबान पयर सांगलेलें आहा तुका कितें सांगपाक जाय तें. तूं चड शाणो जावं नाका. म्हाका दिसना तूं गोंयकार कसो. तूं गोंयकार जालो असो गोंयकारांच्या अगेन्स्ट उलोवचो नासलो. आमकां गोंयकारांक काबार करपाक भायले लोक नाका रे, मायग्रंट नाका रे. आमचे हे गोंयकारूच पुरो. आमी तुमकां कितें म्हटलां? तुमी आतां थंयसर भायर रावतात आनी आमकां कमेंट मारतात, कितें रे नाका उतरां दितात, आवय वयल्यान बापा वयल्यान गाळी मारता. आमी तुमकां केन्ना कितें म्हटलां? काय म्हणूंक ना. कित्याक तुमी आमचेच भाव म्हणून, आमचीच भयणां म्हणून. कितें रे, पूण अशें कातारां काडून आमकां मरे बेश्टे डिफेम करूं नाका. आमी घेवन खावंक ना तुमचे कडल्यान. तुमकां रीण ना आमी. हांव मरे हे एग्रेसिवली सांगपाक शकतालो, पूण मरे तुज्या नांवान मरे फ्रांसीस आसा आनी त्या नांवाक रेस्पेद दिता हांव.
तुज्या नांवान फ्रांसीस आसा म्हणून त्या नांवाक रेस्पेद दिता म्हणून तुका इतलो बरो खुर्चेर बसला, घरा कडेन येयला आतां कामा वयल्यान आनी आतां बरे भशेन उलोवन मरे तुका सांगता. कळ्ळें तुका कितें रे? पोट भरपाक मरे खूब ट्रॅव्हल करता हांव दिसाक. कळ्ळें तुका? कोणाचें घेवन खावंक ना, कोणाच्या बापायक रीण ना, कोणी दिला सुद्दां जाल्यार नाका म्हटलां हांवें. कित्याक सांग, म्हाजे थोडे एथिक्स आहा ते म्हाका व्हडले. रस्त्यार उबो रावन गार्बेज काडटा एवरी संडे. कित्याक सांग, एक मॅसेज वचपाक जाय म्हणून गोंयान की आमचे गोंय नितळ ठेवपाक जाय म्हणून. तुका इतली खास आहा न्हू आमचे न्हंय, रानां, शेतां, दोंगर, झरे, मॅनग्रुव्ज, बिचीस हेंचेर कातारां काड, बरी कातारां काड. तूंच मरे तो म्हाजे कडल्यान फाटीं व्हिडियोज घेतालो आनी म्हाजे व्हिडियोज कातारांनी बीन घालतालो. आतां हेच्या फुडें केन्ना घालूं नाका, रिक्वेस्ट करता. म्हाका खंयची पब्लिसिटीची गरज ना आनी हांव कितें करता तें पब्लिसिटी खातीर करिना. हें म्हाज्या मायभुमी बद्दल म्हाका प्रेम आहा, मोग आसा म्हणून हांव करता. कितें तरी बदल जावपाक जाय म्हणून करता. तूं लंडन गेला, लंडन राव, पोट भर. कितें रे तुजें बरे भशेन फॅमिलीचें पोट भर, आमच्या वाटेक येवं नाका. फाल्यां काय कितें बरें वायट उलयलें जाल्यार तुका वायट दिसतलें मागीर. तुका कांय वायट म्हणचो ना. तुका जर म्हाजे कडल्यान वायट उतरां जाय जाल्यार पयलीं तें नांव बदल तुजें. जें फ्रांसीस आहा न्हू तें दुसरें कितें तरी नांव दवर. कितें रे? कित्याक सांग, तें नांव जो मेरेन तुका तो मेरेन तूं हांव कांय म्हणचो ना. तें नांव तुका जें दवरलां न्हू तुज्या आवय बापायन तें प्रोटेक्शन तुका. आनी म्हाका तुजे बद्दल तुज्या कॅरेक्टरा बद्दल उलोवंक लावं नाका म्हाका. कळ्ळें तुका? कितें रे? उलोवपाक जाल्यार खूब आसा. कितें तें मागीर रामा कितें उलोवंक जाय तें उलयतलो, प्रतिमा कितें उलोवंक जाय तें उलयतले, तारा कितें उलोवंक जाय तें उलयतलें. एंटनीन तुका फोन केला म्हणून आयकलां हांवें. कळ्ळें तुका? सो म्हाज्या हिसपान जाल्यार सुदार आतां. तूं जे ते पार्टीचे उलयता न्हू, कितें रे तेंचें अस्तित्व काबार जालां. कळ्ळें तुका? आमदाराक सुद्दां एकटोच सांडला तेंच्यांनी. तेंचे कडेन कापासतात ना गोंया वाचोवपाची कापासात आसलेली न्हू. कितें रे जाल्यार ते पॉलिटिक्सान हरतकूच भायर सरतले आसले, अशें लिपोवन रावचे नासलेले. कळ्ळें तुका? कितें रे? फटयले तेंच्यांनी गोंयकारांक आनी तूं तेंच्या नादाक लागो नाका. लोकांचे पयशे घेतले हेंच्यांनी आनी हिशोबूय दिवंक ना. हिशोब मागलो जाल्यार तेंकां राग येता. कितें उरकेला मारतले काय गोंया वाचयतले रे? उरकेला मारतले काय गोंया वाचयतले? ते फायली अशें दाखयले